शिरोडा वाठारात ब्रह्मदुर्गा तळ्याची दुरुस्ती करून परत उदक धाडपाक सुरू जाले। तळ्याचे उदक शुद्ध उरचे म्हूण तातूंत नुस्ती सोडल्या। हाका लागून उदकाचे त्रास येता त्या वर्सांनी लोकांक सोसचे पडचे ना म्हूण संबंधितांनी माहिती दिली। जे सुंदर तळे हांगा बांदला आनी इतलो बरो निसर्ग आनी जो परिसर आसा आनी ते पळोवपाक इतले खातीर गरजेचें की कशे पद्दतीन डेव्हलपमेंट जावपाक जाय गांवांत हे ह्या हितूंतल्यान आमकां एक उदाहरण अशें म्हूण पळोवपाक मेळटा की सगळ्यांनी म्हणलें तशेंच भाऊच्या हितूंतल्यान एक विजनांतल्यान म्हणपाक शकता आमी की कशे पद्दतीन उदकाचें संवर्धन जावपाक जाय। गांवगिऱ्या वाठारांत भितर सुद्दां आसना पूण थंय कशें कितले बरे पद्दतीन डेव्हलपमेंट जावपाक शकता। ह्या तळयेचे फक्त उदका खातीरच न्ही तर इतर सगळे गोष्टी म्हणजे उदक तर कन्जर्वेशन जातलेच, तितूंतल्यान आमकां शेतीचे बागायतीचे एक उपयोग जातलो शेतकार सगळे भावांक, पूण त्या बरोबरच नुस्त्याचें सुद्दां तितून संवर्धन जावपाक शकता। म्हणजे आयज जे आमकां संतोश काकान तितून जे नुस्त्याचें हें केलां बारीक नुस्तें आमी सोडल्या तेजी सुद्दां फुडें एक तो वेगळो पद्दतीन वेवसाय जावपाक शकता। किंवा उदक जेन्ना आमी साठयता तेन्ना ग्रावंड वॉटर लेवलूय वाडटा, परिसरांतली ज्यो बांय आसा त्या बांयचे उदकाची लेवलूय वाडटा। अशे खुबशे म्हणजे एक आनी दोन न्ही तर भरपूर हितूंतल्यान फायदे जाता, पूण ह्यो अश्यो गोश्टी गांवांत जावप आनी गांवचे लोकांक ते पळोवन तेचे बद्दल आनीक जागृताय जावप जेणे करून आनीक वेगवेगळ्या वाठारांत अशें डेव्हलपमेंट जावपाक मुखार आमकां बरे पद्दतीन आदार जातलो आनी गजाली लक्षांत येतल्यो। मला दिसता की हे जे गांवगिऱ्या वाठारांनी रावतात जे शेतकरी आसा आणि तांकां खरेच उदकाची गरज आसता आणि ही उदकाची साठवण करप आणि त्या भाऊच्या संकल्पनेंतल्यान वेगवेगळे तांकां येवजताय बरे नवीन नवीन तांचे कडल्यान आमकांय शिकपाक मेळटा आणि ते आपले दूरदृष्टी दवरून मुखार एक आजूच न्ही आजच्या पिढीकूच पण एक 100 वर्सां नंतर सुद्धा लोकांची जी उदकाची साठवण आसा तांच्या खात्या माध्यमांतल्यान ते करत आसात। आमी ही तळी पळयली जवळ जवळ म्हाका दिसता ह्याच गांवांत म्हणजे हीच एरिया 5 एरियाच पळयत जाल्यार कितलेशेच बंधारे बांदल्या। पयरूच आमी हांगा येते जवळ जवळ 90 लाखांचे कामाचे म्हणजे बंधारो बांदपाचें काम इनॉग्रेशन केल्लें 5 वाड्यारूच आसा। तशेंच ही तळी इतली सुंदर जाल्ली आसा। मुखाल्ले एक वर्स भितर हे तळें मातशें मुखार येतलें, मुखार इतली बरें रुंदाय करपाक केल्लें आसा। फक्त मदली आमची एक वणत काडची पडटली आनी उदक जें आहा पळय न्ही तें दोनी हे वटेच्यान आनी त्या वटेच्यान समांतर भरतलें। शिवाय हे वयर जें आहा पळय न्ही तें सामकें पाजेवल त्या रस्त्यार पावता, सॉरी आमच्या निरंगालच्या रस्त्यार पावता आनी त्यामुळे मुखार वयर जर आसा ल्हानसो बंधार घेवपा मेळटा जाल्यार ते बंधाऱ्याचेर वच करपाक पळयता। सो आमी हाका म्हटलां सचिनाक म्हटलां की वयर एक 500 मारांनी पळय थंय एक बंधार घेवपाक जाय कारण उदक मागीर हांगसर कमी पडपाक जायना आनी त्यामुळे हे तळ्याचें आनी मुखाल्लें उदक जें आहा पळय न्ही तें जवळ जवळ 30 सुमार शेतकरी वापरतात। म्हाका मातशें हांव सिद्धार्थाक सांगता ही मातशी नांवां काड कित्याक लागून जाणा लक्ष हांवें उदक म्हटल्यार तशें उदक आनी उदका बरोबर बाकीचे आनी कितें एडिशनल लागता म्हणटा तें एक लागता एग्रीकल्चर ताजे बरोबर लागता आमगेले गेडा म्हटल्यार कितें हांगा कुसुम पंप घेवपा मेळटले। जाग्यार कुळागर आसा ताणें अशें धडेर जर पंप घेतलो जर जायत जाल्यार तो पंप सोलर हेजेर लायटीचेर चलोवंक शकता, ताका व्हडले पयशे बी पडना, फ्री। पण आमगेल्या लोकांनी जितले 30 जाण आसा पळय न्ही त्या 30 जाणांनी फॉर्म भरून दिवपाक जाय मुखाल्ले 1-2 म्हयने भितर, ताजी एक जबाबदारी घेवची। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आनी वैष्णवी साळगांवकार।